नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. तर आयच्या क्लायमेट चेंज द रियलिटी चॅक ज्या आयच्या भागात आमच्या बरोबर आसात गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटीचे बोर्डाचे आमचे मेंबर सेक्रेटरी भोमानेस्त डॉक्टर प्रदीप सर मुखादर सर. सर तुमकां येवकार आमच्या चॅनलाचेर आनी ह्या कार्यावळींतूय. हालींच CMन आसा ती क्लायमेट चेंज गव्हर्निंग कावन्सील मीट घेतली आनी कांय मुद्दे आसा ते थंय मांडले आनी ताची विस्कावटावणी जाली. कांय प्रोजेक्ट आसा ते अप्रूव जाले. हाचेच विशीं आमी आयज तुमच्या बरोबर भासाभास करतली सर. सर पयलीं म्हणल्यार बायोडायवर्सिटी बोर्ड आसा तो क्लायमेट चेंजाक धरून खंयची भुमिका निभयता आनी ती भुमिका कितली म्हत्वाची आसा? ओके, देव बरें करूं. हो महत्वाचो विशय तुम्ही लोकां फुडें साद्या शब्दांनी हाडपाची जी एक तुमची विचार आसा हो खूप महत्वाचो म्हाका दिसता. कारण हो प्रश्न क्लायमेट चेंज आसूं किंवा बायोडायवर्सिटी लॉस आसूं हे विशय सर्वसामान्य मनशाच्या जिवनाचेर डायरेक्ट पद्दतीन परिणाम करतात. पूण जाता कितें की हाचे फाटल्यान इतले वैज्ञानीक काम करता, जगान कितें चल्लां, देशान कितें चल्लां हे लोकांक खबर नासता. आनी कांय शब्द इतले क्लिश्ट आसता की तो विशय मागीर टेक्निकल आनी क्लिश्ट दिसता. सो तो सोंपो करून सांगप खूप गरजेचें आनी तुमचे ताका लागून अभिनंदन करता. हो विशय खूप महत्वाचो. पर्यावरणान जावपी बदल किंवा वातावरणान जावपी बदल आनी भायर आसा दोन विशय आसात ते. ताका वेदर आनी क्लायमेट अशें म्हणजे आयज गरमी जाली म्हणजे क्लायमेट चेंज जालें अशें आमच्यान म्हणूं नजर. ताका खूप वर्सांचो एक डेटा किंवा माहिती घेवन ताचेर वैज्ञानीक अभ्यास करून अशें ठरलें की खरेंच बदल जाता वातावरणांत अशें सिद्ध जालां आयज. आनी हो वातावरण बदल जाता तो आमी आडोवपाक शकता काय कितें? आमी कांय गोश्टी आमच्या कंट्रोलान ना, पूण मागीर आमी कशे एडॉप्ट जावपाक शकता म्हणजे आमी कशे स्वताक बदल करूंक शकता असो एक विशय आनी कितें आमी आडोवपाक शकता अशे ताका दोन विशय आसा. सो सुरवातीक तुमी प्रश्न केलो. गोंय राज्या भितर आमच्या 3 टियर सिस्टम म्हणटात ताका. म्हणजे 3 पांवड्याचेर पर्यावरण आनी वातावरण बदल हाचेर काम करपा खातीर 3 समिती आसा. एक क्लायमेट सेल जाका म्हणटात तो कक्ष एक आसा तो आमी आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डान स्थापन केला आनी ताका सेंट्रल फंडींग घेवन एक 4-5 वैज्ञानीक बरें काम करतात. आनी त्या नंतर दुसरो पंगडाचेर आसा तो चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर म्हणजे क्लायमेट कक्ष सेक्रेटरी एनवायरमेंटाच्या अंडर आसता. चीफ सेक्रेटरी मुख्य सचिवांच्या अंडर एक स्टेट लेवल स्टियरिंग कमिटी आसता आनी ताचे वयर गव्हर्निंग कावन्सील म्हणजे मान्य मुख्यमंत्र्यांच्या अध्यक्षते सकयल हे जे गव्हर्निंग कावन्सील आसता अशे 3 पावंड्याचेर काम चलता. सो सगळ्यांत महत्वाचें कितें वातावरण बदल हो विशय प्रत्येक शेतकऱ्याक लागता, प्रत्येक व्यक्तीक लागता गोंयच्या आनी सगळ्यांत महत्वाचें म्हणजे प्रत्येक डिपार्टमेंटाकूय लागता. सो आमी कितें केलां सगळ्यान पयलें म्हणजे आमच्या राज्या खातीर एक स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंज हो नाशिल्लो आमच्या राज्या खातीर. सो 2023 सालान हो वितरीत जाला. ताचें काम सुद्दां आमी स्थानीक वैज्ञानिकांकूच घेवन केलें आनी नॅपकॉन्स ह्या संस्थेक काम दिल्लें. पूण चडशे स्थानीक कन्सल्टेशन करून आनी हो सगळ्यान लार्जस्ट कन्सल्टेटेड प्लॅन म्हणूनय आमकां ताचे तोखणाय मेळ्ळी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान. कारण सर्वसामान्य मनशाक ताचे प्रश्न विचारून मागीर हो प्लॅन केला. आतां हो आराखडो कित्या खातीर आनी कसो तर 2030 पर्यंत सगळ्या जगा भितर लोकांनी एक थारायला की आमी कितें करपाचें. बायोडायवर्सिटी लॉस किंवा जे जाता ते आमचे आजूबाजूक कितें जाला आयज काल सुधारणा आनी शाश्वत विकास हांचो सदांच संघर्श आसता. म्हणजे एका सायडीन जे पर्यावरण प्रेमी आसता तांकां आमकां दिसता की निसर्ग वाचोवपाक जायचे खरें, पूण त्याच बरोबर गरजो वाडत गेल्या. लोकांनी आपलें जीवन इतलें यंत्रमय जालां आयज काल की एअर कंडिशना शिवाय गाडी काडल्या शिवाय भायर कोणाक रावपाक ना आनी ते कोणूच कॉम्प्रोमायज करपाक तयार ना. प्रत्येक जण म्हणटा की म्हाका चड जाय आनी हो हावेस एका वाटेन आसतना दुसऱ्या वाटेन हाचो परिणाम जाता तो पर्यावरणाचेर. आनी ताका लागून आयज आमकां दिसून आयलां की सगळ्या जगान एक मोठी चळवळ चालू जाल्या की आमच्या जगाचो तापमान 2 डिग्री जावचो न्ही म्हणून. एक क्योटो पासून म्हणजे जपानान जे संमेलन जाल्लें किंवा दर वर्सा क्लायमेटाचेर मोठी परिशद जाता जागतीक. थंय मोठे मोठे ठराव घेतात पूण ते ठराव कागदाचेर उरून किंवा जागतीक दर्जाचेर घेवन ताचो परिणाम जमनीर दिसता काय कितें. तो ताका लागून हो स्टेट एक्शन प्लॅन केलो, राज्य प्लॅन केलो की आमी राज्यान आमच्या कशें करतले.
कळ्ळें हय तुमकां न्ही. सर. पण क्लायमेट चेंज म्हणटाना एक गोष्ट सगळ्यात म्हत्वाची समजून घेवपाक जाय आमी, की एका मनशान जर बदल केलो जाल्यार गांवान बदल जायना. तशेंच एक राज्यान किंवा एक देशान क्लायमेटा खातीर खूब काम केलें म्हूण सगळ्या जगातले क्लायमेट आडवून रावचें ना. सो ताचे खातीर सगळ्या जगातल्या सगळ्या व्यक्तींनी सगळ्या देशांनी एकजूट जावन काम करपाचें ठरलां आनी ताचे खातीर खूब उपाय योजना करपाचें ठरलां. पूण तरी सुद्दां तुमकां दिसतलें की आयज ऑलरेडी 1.5 डिग्री जे आमी 2 डिग्री थांबयतले म्हणटा पळय ते कांय देशांनी 1.5 डिग्री ऑलरेडी लागीं पावल्या, कांय डिग्रांनी क्रॉस केल्या. सो अशें दिसता की जी गती आसा पर्यावरण बदलाची, वातावरण बदलाची, ही गती खूब फास्ट आसा आनी आमी ज्या गतीन ताका फाटीं उडोवपाक सोदता ती आमची धांवपाची गती खूब कमी आसा. सो तुमी प्रश्न विचारलो की आमची जी गव्हर्निंग कावन्सिलाची कन्सल्टेटिव्ह मिटींग जाली तातूंत खुबशे निर्णय जाले. तातूंत महत्वाचो निर्णय आसलो की गोंया खातीर क्लायमेट आनी डिझास्टर रेजिलियंट ग्रीन गोवा कसो करचो. म्हणजे वातावरण बदलाक आमी उबे रावतले आनी जे वातावरण बदलाक लागून येवपी जे लँडस्लायड किंवा फ्लड्स म्हणटा हुंवार येवपाचो किंवा भूस्खलन जावपाचे अशे जे फुडें परिणाम जावपाक शकता किंवा एक्स्ट्रीम रेनफॉल इव्हेंट म्हणटा की तुमकां खबर आसा की गेल्या वर्सा जुलय भितर आख्ख्या वर्साचो पावस काबार जालो आनी मागीर बारीक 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 पडत गेलो. सो हो पावस असो आमकां खरो उपयोग ना. आमी शेती प्रधान म्हणटा तेन्ना पावस कसो जाय, एक नियमीत पावस आमकां पडटालो पयलो सप्टेंबर पर्यंत किंवा ऑगस्ट सप्टेंबर पर्यंत. आतां पळयात तुमी सप्टेंबर अखेर पर्यंत नोव्हेंबराक सुद्दां पावस पडसो. हे वातावरण बदला खातीरूच जाला. परंतु ह्या सगळ्याक आमचे गोंय राज्य कशें प्रतिसाद दितले ताचे खातीर हो एक कार्यक्रम घेतला आनी ताका जागतीक बँकेचोय सपोर्ट आसा, ताका केंद्र सरकारचोय सपोर्ट आसा आनी पयली फावटी प्रायव्हेट पार्टिसिपेशन भितर मोठ्या प्रमाणात जावचें अशें एक क्रांतिकारी पाऊल आमी उचललां. ताका ब्लेंडेड फायनान्स म्हणटा. म्हणजे एकूच कडचे पयशे न्ही, जे पर्यावरण आनी वातावरणा खातीर जितले फंडींग पॉसिबल आसा ते एकी कडेन येवचे आनी एकत्रीतपणे ताचेर कार्यवाही जावची असो तो कार्यक्रम. सर त्याच आत्ता आमी उल्लेख केला पळय क्लायमेट चेंज गव्हर्निंग कावन्सील मिटाचो, तातूंत क्लायमेट रेजिलियन्स, मिटिगेशन एफर्ट्स आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचो टार्गेटाचो रोड मॅप दिला. तो रोड मॅप तुमी सोंप्या उतरांनी आमच्या जनतेक कशी सांगतले? कितें आसा, शाश्वत विकास म्हणजे सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. शाश्वत विकास म्हणजे कितें, खूब फावटी आमकां जाय आसता डेव्हलपमेंट, आमकां जाय आसता कॉन्क्रीट, आमकां जाय आसता चड रस्ते, हांगा वचपाक रस्तो आसा आनी एक शॉर्टकट जाय, मागीर शॉर्टकट जालो आतां बायपास जाय, आतां बायपास जालो मागीर ओव्हरवे जाय, कारण आमची वाहनां वाडले. हे सगळें जर तुमी प्रकरण पळयलें जाल्यार हें खंय थांबतशें दिसना, वाडतूच वता. सो ह्या परिस्थितीन फक्त सरकार करतलो आनी आमी सगळें सरकारान सगळें करपाचें आनी आमी आमच्या आयुश्यान बदल करचे ना असो विचार चलचो ना. पूण आमी करतले आनी सरकार मात्र थांबचो ना अशेंय चलचें ना. सो दोगांचो समन्वय कसो जातलो. सो हो जो शाश्वत विकासा खातीर आराखडो किंवा रोड मॅप तुमी म्हणटा जो आमी केला, हो स्टेट एक्शन प्लॅनान आसा. हो प्रत्येकान पळोवपाक जाय. हातूंत कितें आसा, व्यक्ती म्हणून आमी कितें करपाक शकता, घर म्हणून कितें करपाक शकता, गांव म्हणून कितें करपाक शकता, आमचो एक डिस्ट्रिक्ट म्हणून कितें करपाक शकता आनी राज्य म्हणून कितें करपाक शकता असो ताचेर विचार आसा. तातूंत वेस्ट मॅनेजमेंट पासून जो विशय सुरू जाता की आमी जबाबदारीन आमच्या घरान जावपी कचऱ्याचो विलो करपाक जाय, हो पयलो विशय जालो. हो हांगासरल्यान सुरू जाता आनी हो प्रश्न जेन्ना सगळो एकत्रीत जाता तो एक गंभीर विशय जाता. आनी तुमकां खबर आसा की हे जे वेस्ट आसता जाग्यार पडिल्ले तातूंतल्यान जी घाण येता तातूंत मिथेन नांवाचो एक गॅस आसता, तोय बी मोठ्या प्रमाणान वातावरण बदलाक जबाबदार आसा. सो ह्या कृती आराखड्यान अशे प्रत्येक गोष्ट आसा. आनी विशेष म्हणजे पयले फावट आमी डिपार्टमेंट लेवल गॅप एनालिसीस केला. म्हणजे कितें, एक पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट आसा ते पर्यावरणा खातीर कितें करता. उदाहरणार्थ आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑलरेडी LED लायट्स हाडल्या सो दॅट कमी पावर सप्लाय घेवन चडांत चड उजवाड दिवपाक शकता अश्यो लायटी हाडल्या. उज्वला स्किम्स, खूब गोश्टी आसात. सो हें कितें करता, हे बाबा आमी पर्यावरण किंवा वातावरण बदला खातीरूच करता आनी हे दर वर्सा आमी कितले केलां. बरें, हातूंतल्यान आनी कितें परिणाम जाता, हातूंत आनी कशें आमी बरें करपाक शकता, सोलर पंप कशें वापरपाक शकता, सोलर रूफटॉप स्कीम आनी कशी बरी जावपाक शकता. स्कीम आसा आमच्यो, पूण त्यो लोकांक घेवपा खातीर कशें पॉप्युलरायज करप किंवा
लोकांक कितें डिफिकल्टी आसता हय. घेवपाक किंवा ह्या सगळ्या गोष्टीचेर प्रत्येक डिपार्टमेंट लेवलाचेर विचार जाता. हा. आणि आमचो जो क्लायमेट सेल आसा तो थंय वचून विचार करता की बाबा रे दर 3 म्हयन्यांनी तुमी आमकां सांगा खंय पावला आमचें म्हणल्यार हे रिव्ह्यू जाता ताचो. रिव्ह्यू ताका लागून कितें जाता आतां बायोडायवर्सिटी समिती ज्यो आमच्या गांवांनी आसा हय तांकां नेक्स्ट पावंड्याचेर तांकांय भितर कशें आमी इन्वॉल्व करतले कित्याक ते खूब बरें काम करता. गांवांतल्या पर्यावरणांतल्या सगळ्या हय. घटकांची नोंद करता, नोंद वही करता आणि हे सगळें आमी प्लॅनिंगान कशें हाडटले हय ताचे खातीर हो विचार. फाल्यां ग्रीन सेस जर घालचो पडलो आमकां अशें दिसलें की आमचे 5 पट टुरिस्ट येता पूण ताचो हय. रेव्हेन्यू आमकां जाय. हय पूण त्या रेव्हेन्यू बरोबर ज्यो येणाऱ्यो समस्या आसा ताच्या खातीर आमी कितें करता हे आमी टुरिझम डिपार्टमेंटा बरोबर उलयता. सो पर्यावरण आनी वातावरण बदल हय हांचे विशय आमी डिपार्टमेंट पावंड्याचेर उलयतात. म्हणजे ताका लागून कितें जाता जी एक्शन जावपाक जाय हय ती सगळ्या लेवलाचेर जावपाक जाय. आनी तुमकां जशें वदळ म्हटलां हांवें आमची धांवपाची गती ही कमी आसा. ताका लागून आमी हें पयलीं करतले मागीर तें करतले मागीर तें करतले अशें करपाक आमकां टायम ना. एकदम आमकां सगळ्या पावंड्याचेर हय करपाची गरज आसा आनी हाचे खातीर सर्वसामान्य व्यक्तीन जर निश्चय केलो जाल्यार हे एक क्रांती जावपाची गरज आसा. वातावरण बदलाक आमी कशें डील करतले. म्हजो जेन्ना एअर कंडिशन अनावश्यकपणे चालू उरता तेन्ना भितर थंड जाता पूण भायर गरमी वाडटा हाची म्हाका जाणीव आसपाक जाय. सो जेन्ना सकाळची थंड वारें आसता रातचे थंड आसता तेन्ना एसी बंद करप, फॅन कमीत कमी वापरप, लायट कमीत कमी वापरप. कारण आमकां जरी हांगा कोळसो आनी काळो ढग दिसलो ना तरी आमकां जेन्ना हो लायट येता जेन्ना ही खंय तरी कोळसो जळटा, खंय तरी मोठ्या प्रमाणान प्रदूषण जाता आनी आमकां फक्त लायट दिसता. ती जबाबदारी आमी घेवप खूब गरजेचें अशें म्हाका दिसता. सर आतांच म्हत्वाचें तुमी मांडलें की भायरूय कितें कितें वाडटा म्हणून ताकाच धरून म्हाका दिसता तो ग्रीन गोवा प्रोजेक्टूय आयलो. ग्रीन गोवा प्रोजेक्ट क्लायमेट अँड डिझास्टर रेजिलियंट ग्रीन गोवा हो तत्वतः मंजुरी जाल्या. हाचें कार्य अजून गांवांत म्हणजे ग्राउंडाचेर सुरू जावप ना. आनी हाचें कारण तुमकां सांगता. जेन्ना आमी हो स्टेट एक्शन प्लॅन केलो क्लायमेट चेंज तेन्ना फाटल्या 50 वर्साचो तापमान मागीर पावस कसो पडटालो आणि त्या बेजिसाचेर एक सायंटिफीक मॉडेलाचेर ताचे फुडें प्रोजेक्शन केलें की फुडल्या 50 वर्सान 100 वर्सान कशी परिस्थिती आसतली तें आमी पळयलें. आनी आमकां जेन्ना कळ्ळें की गेल्या दशकान गोंयांत तापमान सगळ्यांत चड आशिल्लो भारतांतल्या राज्यां भितर. हे जेन्ना आमी पळयलें गेल्या दशकांतल्या 90 ते 2025 पर्यंत जाता तेन्ना आमकां अशें दिसून आयलें की आमकां नक्कीच कितें तरी करपाक जाय. आमकां नक्कीच कितें तरी करपाक जाय. आनी तेन्ना आमी विचार केलो की ह्या अभ्यासान आमकां जेचे दिसून आयलें 2 गोश्टी. एक म्हणजे तापमान वाडटलो तें सगळ्यांक आमकां खबर आसा. दुसरें म्हणजे एक्स्ट्रीम रेनफॉल इव्हेंट म्हणजे अचानक ढगफुटी जी जावपाचे प्रकार आसात हे वाडटले हे आमकां कळून आयलें. सो त्या प्रमाणे शेतकऱ्याकूय शिटकाव करप, त्या प्रमाणे आमी आमचे दोंगर जे आसा जे चड कोसळपाक शकता किंवा जे चड हें जावपाक शकता. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें वल्नरेबिलिटी स्टडी केली आमी. म्हणजे खंयचे एरिया पयले इफेक्ट जातले. तेन्ना आमकां कळ्ळें की न्हंयच्या काठावयले जी आमची खाजन परिसर आसा किंवा बिचाच्या सायडीक आशिल्ले लो लायिंग फ्लड प्रोन एरियास आसा हे चड वल्नरेबल म्हणजे तांचेर पयलो परिणाम जातलो. पण निसर्गान इतली सुंदर योजना केल्या की जे सँड ड्यून म्हणटा दर्या देगेच्यो टेकड्यो आसता ही फर्स्ट लायन ऑफ डिफेन्स हे ऑलरेडी आमकां प्रोटेक्ट करता. सो तें आमी सांबाळपाक जाय. नॅचरल पूण खूब कडेन कितें जालां हे नश्ट जाल्या कारणान नॅचरल डिफेन्स मेकॅनिझम ना. सो मागीर कितें करचें पडटलें. आमचे पुर्वज खूब खूब हुशार आशिल्ले. ताणें बांद बांदिल्ले न्हंयच्या काठार. सो ते बांद आमकां पयलीं सारके करपाक जाय. सो हो प्रोजेक्ट घेवपा फाटल्यान उद्देश आशिल्लो की सबंद गोंयचे जर इवन तुमी 500 किलोमिटरचो अंदाज घेत भितरले भायर सगळे बांद घेवन कितले अंतर जाता आनी ते जर सारके करपाक आमकां कितले पयशे जाय जाल्यार कितलेशेच पयशे आमकां जाय. आनी हे पयशे आमचो जो राजस्व किंवा रेव्हेन्यू आसा ह्या पद्दतीन आमकां खूब वेळ लागतलो करपाक. केंद्र सरकार मदत दिता पूण तरी सुद्दां लोक सहभागांतल्यान हे बांद जर आमी सारके करतले तर आमकां एकदम सगळीकडे काम सुरू करचें पडटलें. सो चड पयशे जाय पडटले. सो आमकां जागतीक बँकेक आमी संपर्क केलो आनी हो प्रोजेक्ट घेवचो पडलो आमकां त्याच्या खातीर की एक फोकस्ड की सगळे बांद सारके करपाचे, सगळी खाजनां परत आमी रिवायव करपाची, मँग्रूव सांबाळपाचे, सँड ड्यून सांबाळपाचे. म्हणजे आमचे दर्या देगेक आनी न्हंयचे देगेक देग जर आमी घट केली जाल्यार आमचे भितरले प्रदेश आसा
ते सुरक्षीत रावपाक शकता. आनी मागीर आमी दोंगराचे कशे बाबा धूप जावपा पासून आमी ताका वाचोवपाक शकता, इरोजन कंट्रोल ताचेर काम. सो मोठ्या प्रमाणात हे विशय म्हणजे विचार मंथन चालू आसा, वैज्ञानीक आमचे बरोबर आसा, हाचेर ऑलरेडी कितें करचें हाचो कॉन्सेप्ट तयार आसा. पूण डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाक 1.5 वर्स ते 2 वर्सां लागता. केंद्र सरकाराची मंजुरी आमकां खुबशा खात्यांची मेळ्ळ्या. आतां एखाद दुसऱ्या खात्याची उरल्या ती जातकर आमकां 1.5 ते 2 वर्सान हो बेगिनांतल्या बेगीन DPR करून हें काम मोठ्या प्रमाणात सुरू करपाक जाय. आनी म्हत्वाचें म्हणजे आमी हे लोक सहभागांतल्यान सुरू करपाचो चडांत चड विचार आसा. आत्ताच सर तुम्ही म्हणले आणि माझा फुडलो प्रश्न तोच आशिल्लो की लोक सहभाग आता ह्या प्रोजेक्टान म्हणजे कशे तरेन तुम्ही थळाव्या कडेन वचून मिळून हो प्रोजेक्ट आसा तो तडीक लायतले सर. विशेष महत्वाची गोष्ट म्हणजे आमचे डिपार्टमेंट ऑफ जलसिंचन खाते WRD आणि शेतकी खाते हातूर हांच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक विश्वासात घेऊन तांचे रिक्वायरमेंट आमी पळयल्या की बाबा तुमी खंय खंय बांद आमचे बांदपाक जाय. आनी ताचे फुडलो विचार आसा की हें करतना आमी एक ग्रीन स्किलिंग कमिटी म्हणून केला बायोडायवर्सिटी बोर्डा अंतर्गत. म्हणजे जी पारंपारीक ज्यो आमच्यो स्किल्स आसा किंवा जे आमचे उद्योग आसा किंवा ताका ऑक्युपेशन्स म्हणजे जे व्यवसाय आसा. आतां एखादो भोमकार म्हणटा तो बॉम्ब काडपाक एक्सपर्ट आशिल्लो बांदाचे, किंवा जो बांदकार म्हणटा तो बांद मेंटेन करतालो. आमचे पयलींच्या काळान लोकांचे आडनांवां सुद्दां तांच्या कामा बरोबर आशिल्लीं आनी ते इतले म्हत्वाचे आशिल्ले की ते सगळो गांव सांबाळटाले. म्हणजे गांवाचे जे सोशल फॅब्रीक म्हणटा आमी आशिल्ले, सामाजीक जी जडणघडण बांदिलकी आनी जे व्यवसाय आशिल्ले ते थंयच्या थळाव्या गरजां पुरोवपी आशिल्ले. सो ते कशे आमी रिवायव करपाक शकता. म्हणजे एखादो मोठो कॉन्ट्रॅक्टर एंगेज करून सगळे बांद करचे पेक्षा जर थळाव्यांक तातूंतल्यान काम मेळ्ळें, मनरेगा जशें काम करता ते आनी मातशें तांकां जर स्कील डेवलप करून तांकां जर काम दिलें जाल्यार तो इनकम लोकांकूय मेळटलो. आनी लोकांनी स्वता जेन्ना आमी आमच्या हातीन ती घडयता तेन्ना आमी ते सांबाळटा. कोण तरी भायलो कॉन्ट्रॅक्टर येवन करता आनी वता आनी मागीर आमी पळयत रावता, अशें जावचें न्ही. असो एक हाचे फाटल्यान विचार आसा. विचार खूब इमानदार पद्दतीन हें सगळें करपाचो विचार आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की जशें ठरयलां तशें जर वेवस्थीत सुरू जायत जाल्यार 1, 2 ते 3 वर्सां भितर आमकां बदल दिसपाक शकता ग्रावंडाचेर. हय सर, तुमच्या माध्यमांतल्यान खरेंच आमच्या लोकां मेरेन पावतले की खरेंच सिस्टमान कितें कितें वावर चल्ला आनी कशे तरेन तो तडीक लावपाक तुमी वावुरतात, तळमळीन वावुरतात. कितें आसता खंयचोय निर्णय घेतना निर्णय प्रक्रिया सरकारान कितें आसता ती वेगवेगळ्या थरांतल्यान वता. म्हणजे आमकां दिसलें हें बरोबर आसा म्हणून रोखडेंच दुसरे दिसा करपाक मेळना. ताका अप्रुवल पद्दत आसता आनी ती बऱ्या पद्दतीन आसा. कारण तातूंत वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचो वेगवेगळ्या अनुभवाचो विचार भितर साकार करता. सो ताका लागून मातशें स्लो जाता. पण एकदां तें सुरू जालें काय मागीर तें थांबपाक शकना. कारण तें बरें काम जातलें अशी म्हाका खात्री आसा. सर, आता एक आराखडो तुम्ही मांडलो की एक्शन प्लॅन आसा म्हणून, आनीकूय हाचे भितर आनीक खंयचे आराखडे तुम्ही प्लॅन केल्या वा ते अजुनी म्हणजे काम चालू आसा? हाचे भितर असो न्ही, पूण आमचे जे गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी आसा आनी रिन्युएबल डिपार्टमेंट आसा एनर्जीचे, तांच्या अंतर्गत तांणी 2050 पर्यंत आमी कशे एनर्जी सेल्फ रिलायंट जातले किंवा ग्रीन एनर्जीचेर कशें शिफ्ट जातले हाचो नेट झिरो प्लॅन अप टू 2050 तांणी एक प्लॅन केला. आनी आतां बायोडायवर्सिटी स्ट्रॅटजी अँड एक्शन प्लॅन म्हणजे हो क्लायमेट एक्शन प्लॅन जालो, पूण बायोडायवर्सिटी स्ट्रॅटजी अँड एक्शन प्लॅन चालू आसा तो सामको संपुश्टांत येवपाक पावला. तातूंत गोंयच्या जवळ 50 ते 60 वैज्ञानिकांनी काम केलां. 3-4 वर्सां लागून बायोडायवर्सिटी कशी सांबाळची BMCच्या माध्यमांतल्यान, बायोडायवर्सिटी कमिटीच्या माध्यमांतल्यान हाचेरूय विचार जाला. आनी तो आराखडो कृती आराखडोय आतां मंजुरीच्या वाटेर आसा. बायोडायवर्सिटी बोर्डान केला, सरकाराचोय मंजुरी घेतले आमी. आनी त्या नंतर हे सगळे अशे जे आराखडे आसा वेगवेगळे त्या सगळ्यांचो मिळून एक टार्गेट प्लॅन. म्हणजे लोकांक कन्फ्युजन जावचें न्ही, कित्याक खूब प्लॅन आसा आनी ते खंय चल्ले हे सगळें मॉनिटरींग डिफिकल्ट जातलें. सो हें करपा खातीर शाश्वत आनी जो विकसीत गोवा 2047 आसा ताच्या अंतर्गत शाश्वत गोवा कसो जावपाक शकता तातूंत हे सगळे कृती आराखडे एकत्रीत कशे हाडपाचे असो एक विचार चालू आसा. देव बरें करूं सर. थँक्यू. गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड हाचे मेंबर सेक्रेटरी डॉक्टर प्रदीप सर मुकादम हांच्या मुलाखतींतल्यान आमी तुमचे मेरेन गव्हर्मेंटान कितें चल्लां, आमच्या सिस्टमीन आमच्या पर्यावरणाक धरून, क्लायमेट चेंजाक धरून कितें चल्लां हाचे विशीं तुमचे मेरेन पावयलें.
अशेच नवे विशय आनी नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. तो मेरेन पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goa.